पणजेतल्या 18 जून रस्त्याचेर आशिल्ल्या स्पा आनी मसाज सेंटराचेर मामलेदारा सयत हेर संबंदीत अधिकाऱ्यांनी धाड घाली. भलायकी परवानो, उजो पालोवपी प्रमाणपत्र, प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची मान्यताय आनी महानगरपालिकेचो वेवसाय परवानो नाशिल्ल्याचेर खर कारवाय करतले अशें संबंदितान सांगलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे सुवातेर 45 स्पा आनी मसाज सेंटरां आसात. हातूंतली 21 बेकायदेशीर स्पा आनी मसाज सेंटराचेर संबंदिताची कारवाय करप सुरू आसा. तुमी आयज कारवाई केला स्पाचेर. ओके, कितले मारले सर तुमी आतां मेरेन? कितले सील केल्या? ना, सील करूंक ना आमी कांय. कांयच करूं ना. कितले लिस्ट, कितले आहा, कितले स्पा टोटल? आमचे कडेन लिस्ट एक आसा. आमकां इन्स्पेक्शन इन्स्पेक्शनाक आमी आमकां inspection as per direction of SDM आमची मिटींग घेतली. मिटींग आमी केली, all the stakeholders were called, तितून पुलीस, हेल्थ सगळ्यांक हें केल्लें आनी आमी चॅक करपाक की तेजे कडेन सगळ्यांच्यो एनओसी आहा, हेल्थाची आहा, फायराची आसा, पोल्युशन कंट्रोलाची आहा, मागीर सीसीबी जाते आहा. सो ती समज ना तर ती इलिगल, सो आमी तेका सील करतले. ओके. आमी हें करता. खुबशे ते आतां आमी आतां स्टार्ट करता. हां जी ह्या एरियन, आमच्या एरियन पडटा पळय, ती सगळी आमी इन्स्पेक्ट करतली. जी ना, पंचनामा करतले आनी सील करतले. पूण अशे कितले स्पा आयडेंटिफाय जाले? आयडेंटिफाय आतां स्टार्ट केला न्ही, स्टार्ट करता, कळटलें तुमकां.